उदका प्रदूषण ही गोंयची मुखेल समस्या जावन रावल्या। जायते कडेन तळी, झरी आणि न्हंयो प्रदूषित जाल्ल्यो पळोवंक मेळटात। दक्षिणेतल्या दिगाबान धर्मापूरच्या लोकांनी थंयच्या कत्तलखान्यांक लागून आनी कोयर उडयल्ल्यान जातल्या उदका प्रदूषणाचेर तिडक उक्तायल्या। जाल्यार उत्तरेत अस्नोडेचे पार न्हंयेत कोयर भरून राविल्ल्यान लोकांनी चिंता उक्तायल्या। ह्या उदका प्रदूषणाची सरकारान गंभीरतायेन दखल घेवची अशी उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या लोकांनी मागणी केल्या। कत्तलखान्याक लागून तशेंच कोयर उडयल्ल्यान जातल्या उदका प्रदूषणाचे समस्ये कडेन 2017 वर्सा धर्मापूर पंचायतीन एफडीएक पत्र बरोवन दखल घेवपाची मागणी केल्ली। जायते खेपे रिमांयडर धाडूनय ते कडेन लक्ष दिवंक ना। हालींच गोवा पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन हो प्रश्न व्हेल्लो। बोर्डानय तांचे कडेन दुर्लक्ष केलें अशें तांचें म्हणणें। कत्तलखान्यांतल्यान वडयतल्या कोयराक लागून वाठारांत घाणी घुट्टाणी येवपाक लागल्यात। प्रदूषण वाडलां, ताका लागून पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डान आनी एफडीएन सप्तका भितर हाचेर कारवाय करची अशें थळाव्या लोकांनी मागलां। स्लॉटर हाऊस वेस्ट उडोय न्हू तें चोवपाक गव्हर्मेंटाक टायम ना, कित्याक गव्हर्मेंट आयसीयू आसा। आतां मुगे एक उलो आनी डेडलायन हे डिपार्टमेंटाक, वेदर इट इज फूड एंड ड्रग्स नाजाल्यार गोवा पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड, जे इमिजिएट एक्चुअली अथॉरिटी डिपार्टमेंट असले इश्यूजान डील करपाक तेमी इमिजिएट कॉग्नेन्स घेवन आजून ते हांगा पावल नाय। विलेज पंचायत धर्मापूर सिल्ली हांव एक्स पंच मेंबर 2017 आमी एक प्रपोजल धाडलेलो that the food and drugs should play a role in enforcing to understand the garbage disposal of slaughterhouses. हेजे वयल्यान कांयच जावना। आतां रिसंटली ग्राम सभाकूय पॉयंट टेकअप जालो, तेदो आमकां कळून येयलें की आमगे पंचायत बॉडी एकठांय रावन तेमी अनकोडे प्रपोजल एक फॉवर्ड केल्ला फूड एंड ड्रग्स, पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी हे सगळे डिपार्टमेंटाक, हेल्थ आनी वेरियस डिपार्टमेंट। फूड एंड ड्रग्स इज अ एनफोर्समेंट डिपार्टमेंट टुवर्ड्स फूड एक्टिविटीज। ही एक फूड रिलेटेड एक्टिविटी। फूड एंड ड्रग्स आज देखून कित्या हेजेर येवन पंचनामा रिपोर्ट तयार केला तेमी, बाबा हिंगा हे साक येयले तेजेर ते कितें आहा न्हू, कसली वेस्ट आसा आयडेंटिफाय करून तुमकां लिस्ट कितले आहा ऑफ स्लॉटर हाऊसीस हेजेर चॅक लिस्ट कित्या जालना। हांव एक डेडलायन दिता, अनदर 1 वीक्स टायम। जरी तर ह्या विका मध्ये आमकां कांय एक्शन दिसची पडना, आय वील मेक माय प्रेजन्स फेल इन द डिपार्टमेंट्स टू अंडरस्टँड द जॉब लेवल्स डन बाय ऑल दीस डिपार्टमेंट्स and to understand the actions initiated along Goa in public interest. वेस्ट पीस हाडून थिंगा उडयता ते उदकांत आनी तो वास आतां चड जाला, आतां पॉल्युशन जाता, भुरग्यांक आतां प्रॉब्लेम उडय। आमी ऑलरेडी ग्रामसभा उलयले की दिगाबंदाक चड एकदम पॉल्युशन चड जाला आनी आख्खें उदक ब्लॅक जाला म्हणून। आनीक आमी एफडीएक बी आमी धाडला, सगळें धाडला, तें बेगीन येवन मातशें येवन चवकशी करची। उत्तरेत अस्नोडची पार न्हंय कोयरान भरून व्हांवतना दिश्टी पडटा। थळावे लोक हें उदक कपडे धुवपाक, न्हावपाक आनी पियोवपाकय वापरतात। प्रत्येक ग्रामसभेक आमी लोकांक अवेरनेस करता, ती जागृती करता की गार्बेज ही अजिबात गांव खंय उगड्यार उडोनाका म्हणून। आतां मातशी गांवान उडोवपाची उगड्यार मातशी कमी जाल्या, ती आतां हाडटा आनी आमची पोंय आसा ती पोयनार उडयता आनी आतां हें उदक सगळें पॉल्यूट जाल्लें आसा। हाडून सगळे हे गार्बेज हाडून आतां आमचे कोळम म्हणून आसा थंयसर उडयता हाडून प्रत्येक लोक। आमी सगळ्यांक हे ड्राय गार्बेज कलेक्ट करपाक आमी प्लास्टीक हे म्हणजे गार्बेज बॅग्स दिल्ले आहा, ते आमी डोर टू डोर कलेक्शन करता। म्हटल्यार हेचो आमकां अजिबात प्रतिसाद मेळना की कलेक्शनाच्या टायमार कांयच मेळना। आनी आतां ती जी गार्बेज उडयल्या ती पळय जाल्यार सगळी ड्राय गार्बेज आहा, वेट आसा ती आसा। ही ड्राय गार्बेज घरा कडेन कलेक्शन करपाक दवरपाक जाय आमच्या लेबरांक। ती गार्बेज आमकां कलेक्शनाक मेळना, ती सगळी दर्यान उडयता। धर्मापूर आनी दिवचलच्यान आमचे खबराकार रमेश नायक रावत आनी महेश गोवेकार।